म्हापशा खोर्ले रावपी 16 वर्साचो अभिषेक कुमार सिंग बेरेस्तारच्यान गायब आसा. बेरेस्तारा सांजेर आवय कडल्यान चिप्स खावपाक पयशे घेवन भायर सरिल्लो अभिषेक परतून आयलोच ना. आपल्या पुताक सोदून काडात म्हणून ताच्या आवय बापायन विनवणी केल्या. और बेटे से भी मैं निवेदित करता हूँ, इधर भी आया तू घर आ जा, तुम्हारा माँ इंतजार कर रही है, दादी इंतजार कर रही है। तू कटे गया तो दिख रहा तू और म्हापशा खोर्लेचो 16 वर्साचो अभिषेक कुमार सिंग बेरेस्तारच्यान गायब आसा. बेरेस्तारा सांजे आवय कडल्यान चिप्स खावपाक पयशे घेवन भायर सरिल्लो अभिषेक परतून आयलोच ना. अभिषेक कुमार सिंग म्हापशा झेवियर्सान 12वेक शिकता. अभिषेक बरो शिकपी भुरगो आनी कोणाच्या भानगडीत नाशिल्ल्याचें ताचे आवय बापूय सांगतात. आपल्या पुताक सोदून काडा म्हणून ताच्या आवय बापायन कळकळीची विनवणी केल्या. गायब आशिल्ल्या अभिषेक कुमार सिंगाचो हो फोटो. हो भुरगो खंयूय सापडल्यार 0 7 0 2 0 1 5 3 7 3 0 आणि 9 7 6 5 9 1 3 9 6 4 ह्या नंबराचेर फोन करून म्हायती दिवची अशी विनवणी अभिषेकच्या आवय बापायन केल्या. बेटे का नाम है अभिषेक कुमार सिंह, क्लास 12th में पढ़ता है, जेवियर में पढ़ाई करता है। ये म्हापसा जेवियर में? हाँ सर। और उम्र कितना लड़के की? उम्र 16 साल, 16 इयर्स। मिसिंग बोले तो कैसे, क्या मिसिंग है? कल से मिसिंग है? कल से मिसिंग है सर। कैसे, क्या? सर, कल क्या हुआ, 8:30 बजे इस बच्चे को बोला कि मेरे को चिप्स खाना है, तो कि माँ से 50 रुपये ये लेके गया। तो 50 रुपये पहले बोला दूध लेके आ जा, तो नहीं कि मैं कि पहले चिप्स खाना है, बाद में लेके आऊँगा। तो उसके बाद में हम वेट करते करते थक गए, तब तक आए ही नहीं। बाद में इधर उधर हम उसके फ्रेंड है, उधर कॉल किया, उधर कॉल किया, लेकिन कोई मतलब नहीं हुआ। बाद में मैं सीधा गया पुलिस स्टेशन। पुलिस स्टेशन जाके पुलिस डिपार्टमेंट में मैं बात किया, तो उन्होंने बोला कि आप एक कंप्लेन लिख लो। म्हापशेच्यान स्नेहा हसोटीकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.